like, subscribe and get notified. A joint raid was conducted by the KPM Mamlatdar, Mines Department, and Kurcherem Police on Ocean Dew Fisheries Pvt Limited at Shelvona, uncovering illegal sand extraction activities allegedly being carried out under the guise of a fisheries operation. Despite the company being registered as a fisheries unit, officials found no signs of fish-related activity. Instead, a large-scale illegal sand extraction setup using a suction pump was discovered. Sources indicate the operation had been ongoing for a long time. आवासा शळवणा आणि शळवणाचे एक ओशन ड्यू फिशरीज प्रायव्हेट लिमिटेड ह्याचे भितर जी इल्लिगली रेंव काडटाले सक्शन पंप लावन ती खंय तरी जे मामलेदार आसात तशेंच कुडचडे पोलीस आसात आणि जे मायन्स डिपार्टमेंट आसा हेणी रेड मारलेले आसा. आता पळोवंक शकता हे रेड मारप चालू आसा. फाटल्याच्यान सगळे पोलीस जे आसा जे सक्शन पंप जे आसा बोट आसा ती खंय तरी जप्त केल्ली आसा थंय. तशेंच हे पळोवंक शकता फाटल्याच्यान ही सगळी रेंव जी काडून दवरली आसा. तशेंच जे सक्शन पंपा लावन जी रेंव हांगा हाडून साठोवन ती परत गाळून जे हांगा जे कारबार चल्ललो इल्लिगल तो सगळो पळोवपाचें काम जे आसा चालू केल्लें आसा. मामलेदारी हांगा आसात केपेचे. पळोवंक शकता अशें कारबार हांगा चलतालो. आतां पळयात हांगा सगळे हांगच्यान ही न्हंय जी आसा जुवारी थंयच्यान हे सगळे रेंव काडपाचें काम जे आसा चालू आसतालें. आनी हे पळयात अशें हे बियरीची बाटल्यो तशेंच कॅन हे सगळे हांगा पडलेले आसा. जे लेबर आसा ते तरी खंय तरी पळोवन गेल्ले आसा ते दिश्टीच पडना हांगा. आनी सध्या जी गेट आसा मेन गेट आसा ती पोलिसांनी खंय तरी धुकलून काडली. कारण चावी जी आसा ही ओनरा कडेन आसा अशें म्हणपाक लागले पयलीं लेबर आनी मागीर थोड्या वेळान ते गायब जाले थंयच्यान. आतां पळोवंक शकता ही रेड जी आसा हांगा चालू आसा. आनी आतां ही जी कारवाई केल्ली आसा ही खंय तरी मोठी कारवाई जावन आसा. आनी आतां हेजेर कितें एक्शन घेतले ही पळोवपाची गोश्ट आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.